उजो आसा हो चुनो आतां लांकूड म्हारग जाल्ल्या कारणान हो आमी कोळशाचेर तयार करता. आनी कोळशाचेर तयार करताना तो कोळसो आनी तुजे ते शिपयो मिक्स करून त्यो भट्टेन घातलो काय ना, मागीर ताका ती आमचो हो आसा पळय तुजो तो मोटर आसा त्या मोटराचेर तो कॉम्प्रेसर ताका वाऱ्यार वारें मारून तो तेजेर ती भाजता. तेजी भाजली काय ना, जवळ जवळ ताका 4 वरां वयता भाजूंक. ती भाजली म्हणून भायर काडून तो गायटा सगळो, आनी काडून काडून तो सारको फायन जाता. तो फायन जाल्या उपरांत तो इतलें तेजें शायनींग येता चुन्यांक त्या की एकदम स्मूथ. ही जी पुटी बिटी आसा ती सुद्दां आतां बेश्टी ही पुटी येयल्या. पण पयलींचो हो चुनो जो आसा पळय ताका इतली घटसाण आनी बेश्ट पैकी रावता. तो भट्टी आसलेली पळय ताका लांकडां आनी तुजे शिपयो विपयो सगळ्यो ताका खुबूच भरपूर वावर आसलेलो. पयली हितून फरक येयलो ताका खूब दीस लागताले, इतले दीस लागताले की 5 दीस सुमार लागताले ते भट्टेक. आनी चुन्यांकूय टायम लागतालो. हो जर सकाळीं केलो जाल्यार सान पासून चुनो तुजो रेडी जाता. प्रोडक्शन फास्ट जाता. जो चुनो आसा पळय तो फास्ट तयार जाता. आनी पयलींचो आसलो ताका खुबूच मेहनत घेवची पडटाली आनी खूब मेहनत घेवन ताका जवळ 4-5 दीस वयताले. हो रोखडोच ताबडतोब जाता. एका दिसा भितर तुमचो प्रोडक्शन चालू जाता न्हू. हय हय. म्हणजे ती भट्टी दिसपाक बरी आसलेली. ती दिसपाक बरी आसलेली आनी ही जी आसा पळय हितून इजी वर्क जाता आनी मॅन्युअली चड लोक नाका, ताका चड लोक जाय. चुनो जसो थंय तयार जालो काय ना भाजून, त्या बरोबर तो बारीक चाळणे फिल्टर करून सामको स्मूथ रावता. सो दॅट फिनिशींग करपाक दिवं ना, फिनिशींग करपाक बरो पडटा. सर चौग जाण कामगार आहा ते सकाळीं येता आनी सांजचे चालले. तो सांज पासून तेजे 50 ते 100 पोतयो.